सांगपाचे म्हणजे लायटीचे जर पळोवंक गेले जाल्यार लायटीचे आता तर कितें पळोवंक गेल्यार वायरी ते म्हणल्यार इतले महागराय जाल्ले आसा ते सांगपाचे ना. तरी पण हे एकाच हेतून हे 60-70 हजार तरी अशे हांव अंदाजे हांव म्हाजे म्हाका जेन्ना इस्टिमेट काडटलो तेन्ना कळटले. तरी पूण 60-70 हजार हांगा गेल्ले आहा. थंय 25-30 हजार गेल्ले आहा. थंय एक तेच सायडीनूय गेल्ले आनी तेजी परतून जे इलेक्ट्रॉनीक कितें वस्तू आहा ते अजून काय आमी चेक करून पळयल्ले ना आसा कितें जालें तें. अंदाजे सांगपाचे म्हणजे कितें जालें काल संग 10 मिनटां आसताना सुमार बरे पयली 2-3 फावटी कडकडाट जालो आनी मागीर संग 10 मिनटां आसताना असो कडकडाट जालो की एकदम कितें तरी पडलेल्या भाशेन जालें फाटले सायडीन. आनी हे येयलो पळय एकदा न्हू एका सेकंडानूच सगळें जालें. मिटर फुटलो आनी सारको भायर पडलो ते सगळे बोर्ड पडले आनी धुंवर इतलो जालो की हांकां आनी पांयार कितें तरी मारलेल्या भाशेन जालें सगळ्या मनशांच्या. इतलें हें जालो इफेक्ट जालो. इवन हांव ते सायडीन म्हाजें घर न्हू म्हणजे एटॅच तेतूंतले सुद्दां बल्ब फुटले फॅन घट जाले परतून तिसरो भाव म्हाजो हांगा हे सायडीन टचर तेचे कांय इफेक्ट संदर्भान आमी डिपार्टमेंटान लगेच सोमतेच वचून तेंकां इनफॉर्म केले आनी तेंकां सांगले आमचे पयली ते कनेक्शन जे आहा ते डिसकनेक्ट करा कित्याक सगळे एका भिंतींक शॉक मारताली आनी त्यांनी मागीर येवन केले आनी त्यांनी सांगले तेंकां सांगले आमी आमचे जे कितें आतां आहा ते तुमी कितें हेल्प आमकां करून हे करपाचो ना जाल्यार हे आतां राजकीय हेचेर कोण आहा न्हू तेंच्यांनी हेचेर हे घेवपाचो आनी तेंच्यांनी आमकां जाय तितली मदत करपाची. तुम्ही मामलेदारा भुरग्यांक घेवन आमी हांगा बसलेलो खोपाचे आनी हांगा आवाज येयलो व्हडले राग पेटली आनी धुवर येयलो म्हणून आमी थंय परत बसले. त्या टायमार आमकां मागीर कितें जालें तें कांयच कळोंक ना. आमची तकली बिकली कांय जाली दोळे पडले ते काळोख येवंक लागलो. मागीर आमकां कितेंच खबर ना कितें. तुमची भुरगीं तुमचे कडेन आसली? हय ही धाकटी भुरगीं आसली आमच्या आनी धाकटो आसलो 1.5 वर्साचो भुरगो आसलो तो सारको भियालो आनी हे चेडूं आमची मातशी ती भियाली आनी ती घट धरून रावलो. मागीर आमी त्या वटेन कळलो त्या रुमान दुसऱ्या आग मीत पेटली भितर सारको धुवर उरलो. गावातल्यान घालून बसलो तेन्ना इतलो कणकणां जालो आनी जाऊन आवाज इल्लो घावून कोण आवाज येयलो तेन्ना मिटरान सामको धुवर कसो येयलो आनी अख्ख्या घरांत काळोख जालो आनी मातसो आमचो जीव मातसो हे जाल्लो सारको जालो. आमी घरांत सगळी फॅमिली आसली रक्षा आसली त्या दुसऱ्या भावाची फॅमिली त्या आसली ह्या भावाची फॅमिली त्या वटेन आसली खंय कोण आसा आमकां काय कळना. फॅन बंद झाले काय बघा आता त्यांची लायट येयली राती म्हणून ट्राय केला आता आमचे वस्तू घरातले खंयचे चळटात लायट हे झाल्या शिवाय आमकां काय कळचं ना. डिपार्टमेंटाक कळून ते येऊन राती डिसकनेक्ट केली त्यांच्यानी पण अजून ह्या झाल्या शिवाय आमकां कळचं ना की आता फ्रीज असलो वॉशिंग मशीन असला वॉशिंग मशीन असं तर जळाला दिसता फ्रीजाचं आता काय झालं काय तर लायट चालू झाल्याशिवाय आमकां काय कळचं ना. टीव्ही सगळे तसेच असतात.